कुडचेरसून घराच्यान कामाक वयताले कामाक वयताले तितल्यान गोंय रोड त्या रोडारसून येयलो गाडयेक डॅश दिलो आनी गोंय रोड पळा म्हणल्यार गाडी उखलून सुद्दां एकदां पडली आपडली हय जम्प जाली गाडी आनी त्या सायडीची आमची गाडी हेवटेन धुकून उडली मातशी गाडी डॅमेज जाली आमकां कोणाक काय जावंक ना ते काय जावंक गवर एकटो आसलो गाडी एकटोच आशिल्लो एकटो आसलो हय डॅश दिलो आनी परत रिटर्न गेलो तो साधारण कितली हायट आसता हायट म्हाका दिसता गाडयेच्या येदी हायट आसली सारकी हय न्हू हांवें पयलेच पळयला गाडी येदी हायट आसली फुडें डॅश दिताना तेचे सिंग तेचे ग्लासार मारले हे डॅमेज केले आनी फाटल्यान परतून मदल्या दाराचो एक ग्लास तोडलो तेणी कितले फावट डॅश मारले एकच फावट पण तो परतून वयताना फाटल्या दाराक धक्को दिलो ओके हय सर गेल्या हितून वर्सां 1-2 वर्सां पासून हांगासर गोंय रोडाची हांगासर ह्या वचप चालू आसा लोकांक दिसता थोडे आमच्या लोकांनी पळयल्ले आसा आनी तेचेर कितें तरी फॉरेस्टान हेचेर विचार करचो कित्याक हांगासर येरादारी भरपूर आसा तेन्ना लोकांच्या जिवाक धोको आसा तेन्ना हेचेर जी फॉरेस्ट आहा डिपार्टमेंट तेणी लक्ष घालून हे कितें तरी तेंचेर उपाय योजना करपाची अशें म्हाजें म्हणणें आसा कित्याक लोकांक त्रास जावचो न्हू हांगासर हे गाडयेक हेचेर पडलो आसा धक्को दिल्लो आसा आनी ते गाडयेचें कितें लुकसाण जाल्लें आहा ती पळोवपाची आहा तोच जर हांगासर त्या गोंयान हें जावन जर हेका मारलेलो आनी हें जाल्लें जाल्यार तेका जबाबदार कोण आसलो कितें जाल्लें असो एक मोटरसायकली व्हडल्याक उडयल्लो आहा तरी हांगासर हेची कोण जबाबदारी घेयना तेन्ना फॉरेस्टान हेची गंभीर्यान दखल घेवची आनी हेचेर विचार करचो.